नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या आमी आसात ते पणजे ट्रिब्युनल कोर्टाच्या आनी गुड्स रिक्षा स्टँडाच्या समोर. पणजे मार्केट परिसरांतल्या ह्या वाटेन वचपी हो रस्तो सध्या रस्त्याच्या कामा खातीर बंद दवरला आनी रस्तो दुरुस्तीचें काम नेटान सुरू आसा. आमच्या समोर नजरेक पडटा ते आधुनीक पद्दतीचें आनी बेस बऱ्या तरेन काम करणारे एडवान्स टेक्नीक मशीन. ह्या मशिनान रस्त्याचें डांबरीकरण अथवा हॉट मिक्सिंगच्या आदींचें काम बऱ्याच फास्ट वेगान करपाक मेळटा. भरपूर कामगार आनी चड दीस लागून करपाचें काम हें मशीन थोड्याच कामगारांच्या मदतीन आनी बऱ्याच कमी वेळान करपाक शकता. सध्या स्मार्ट सिटीच्या कामाचो कालावधी म्हणजे नवी डेडलायन बरीच लागीं पावल्या. म्हणूनच तर ह्या स्मार्ट कामाच्या वतीन असली आधुनीक यंत्राचो वापर केल्लो आमकां दिश्टी पडटा. ह्या मशिना वरवीं जुन्या रस्त्याची खरडपट्टी करून ताचो वयलो लेयर कटिंग करून वेगळो करतात. मागीर त्याच मशिनाच्या रोलर बेल्ट सारक्या तंत्रान तो फुडें फॉरवर्ड करून सरळ मुखार दवरिल्ल्या वाहनांत थेट भरतात. सरसकट सगळें डांबरी डॅब्रीज अशा पद्दतीन ते ट्रकांनी लोड करतात आनी बरोच वेळ वाया वचनासतना वाटवता. पणजे मार्केट परिसरांतल्या रस्त्यांचें डांबरीकरण आतां लांबयेर पडचें ना हीच आस्त आमी बाळगुया. कारण पाड जाल्ल्या रस्त्यांनी तर वाहनांचें आनी लोकांचें बरेंच लुकसाण आनी सुमार हाल जाल्ल्यान जमा आसा. येणाऱ्या काळांत नागरिकांक बऱ्या रस्त्यांच्यो सुविधा मेळटल्यो हीच एक उमेद. देव बरें करूं.